की 1 म्हयन्या भितर अकाउंट्सांक बील वता आनी थंय त्या प्रोसेस जावन तुमकां ते ECSान पयशे मेळटा. आमकां अशें दिसून आयलां की खुबशे शेतकाराचे अकाउंटाक पयशे आसता पूण तरी आसतना तांकां खबर नासता कित्याक तांकां सबसिडी अकाउंटाक गेली काय ना तीच खबर नासता. अशें करूनय प्रश्न आसता. आतां सरकारान एक 3 स्किमी ज्यो आसा त्यो हाजे सकयल आयिल्ल्यो आसा. म्हणजे कितें ताका कितें म्हणटा गूड गव्हर्नन्सा सकयल आयिल्ल्यो आसा. म्हणजे त्यो जर त्या टायम बॉन्ड पद्दतीन जर जालो ना जाल्यार तुमी ताजेर अपील करपा जाता आनी त्या अपिला खातीर जर कोणी दोशी आसा जाल्यार ताजेर कारवाई करपा जाता. ताका मॉनिटरी लॉसी हे मॉनिटरी ताका फायनी दिवपा जाता. त्यो स्किमी म्हणल्यार एक म्हणल्यार कृशी कार्ड. कृशी कार्ड करपाक 30 दिसां भितर कृशी कार्ड जावपाक जाय. सगळी तुगेले डॉक्युमेंट आनी तुगेलें डॉक्युमेंटेशन सारकें आसा जाल्यार. हाका जर प्रत्येक परत जर प्रश्न विचारलो जाल्यार त्या दिसाच्यान परत 30 दीस लागू जाता. म्हणजे कितें आसता एकदां एक शेतकार एक डॉक्युमेंट कितें दिना तो ताका दिवपाक एक SMS येता नाल्यार एक ताका आमी रकाद धाडटात तर ते जर दितगर परत 30 दीस लागू जाता. तशेंच एश्युअर्ड प्रायसाक 180 दीस म्हणजे 6 म्हयने तुमी एप्लिकेशन सगळे डॉक्युमेंट करून जाले की ते प्रोसेस करपाक 180 दीस अशी टायम आसा. मशिनरी बाबतीक जवळ जवळ 45 डेज कितें तरी आसा. अशे 3 स्किमी आमी तातूंत भितर इन्क्लूड केल्ली आसा. फेन्सिंगाकय अबावट 45 डेज आमी इन्क्लूड केल्ले आसा. ह्यो तातूंत भितर जर तुमकां कितें जर लॅकिंग जर दिसलें जाल्यार तुमी हें करपा जाता. सबसिडी जाता तितल्यो बेगीन आमी रिलीज करपाचें पळयतात. पूण ताका थोडे टॅक्निकल हाजे खातीर केन्ना केन्नाय त्यो रिटर्न परत तालुका लेवलाचेर येता आनी ताजे खातीर हो प्रॉब्लेम जाता. आनी हो प्रॉब्लेम एकदां ऑनलायन जेन्ना पळय आमी प्रोसेस करतले तेन्ना जावपाना. कित्याक ऑनलायन ताजें सगळें डॉक्युमेंटेशन जाले शिवाय ताका फुडें तें धाडपाकच मेळपाना अशी सिस्टीम आसा. म्हणजे ताका अलर्ट येता. तुमी जर पळयलो आसतलो की खंयच्या हाका की सगळी डॉक्युमेंट लायली शिवाय ताका अलर्ट आसा. तुमचे भितर जर कोणी जर इन्कम टॅक्स जर फायल करता तुमकां खबर आसा जाल्यार खबर आसतलें की इन्कम टॅक्साक एक खंयचोय कॉलम जर भरलो ना जाल्यार तुका ते फुडें व्हरपाक मेळना. तुका ते अलर्ट येता बाबा अमकें अमकें तुवें केलें ना कितें. त्या प्रमाणे ही सिस्टीम आसता ती. म्हणजे ताजे नंतर हाजे काय फास्ट जातलें. आनी आमी इवन आतां अकाउंट्साच्या सायटीक अकाउंट्स पळय जे पयशे हें करता त्या सायटीक आमी कनेक्ट करपाचेर विचार आसा. म्हणजे आमी सँक्शन करना फुडें तांकां थंय ते म्हायती मेळटली आनी ते प्रोसेस करून ते पयशे तुमकां बेगोबेगी तुमच्या अकाउंटाक धाडटले अशी ती सोय केल्ली आसा. माझो प्रश्न योगेश गावडेक आसा. तुमी एग्रीकल्चर ऑफिसर. तुमचो संपर्क म्हाका दिसता कृषी फार्मर्सां कडेन चडसो येता बिकॉज डिरेक्टराचो येना ZAOचो येना. तुमी एक्चुली ते व्हेरिफिकेशन तुमचो संबंद चड आसा. अशें आनी कितें सजेशन आसूं शकता तुमकां जें दिसलें की फार्मर्सा कडल्यान ऑब्वियसली चडशे फार्मर्स आतां शिकलेले आसा. पयलींच ते वेगळी गजाल आसली. बट अशें तुमकां कितें दिसता की शूड बी स्ट्रीमलायन अशें एक सजेशन आसतलें तुमच्या कडच्यान. सगळ्यात बरो प्रश्न आसा. आतां आमच्या डायरेक्टर साहेबान सांगलां तशें की कृशी कार्ड हें सुरू जाल्लेलें आसा. आतां एकदां जर कृशी कार्ड जालें की पयलीं कशें जातालें की चडशे प्रॉब्लेम जाताले डॉक्युमेंट सबमिशन. एक डॉक्युमेंट हाडटालो शेतकार किंवा परत एका 2 फावटी मागीर दुसरो डॉक्युमेंट हाडटालो एफिडेवीट उरताले. पण आतां तो प्रॉब्लेम जावचो ना. आतां कृशी कार्ड जाल्या कारणान तेंचे डॉक्युमेंट एकदम स्ट्रीमलायन जाल्लेले आसतले आनी तेंच्यांनी एप्लिकेशन दिल्या उपरांत ते सरान सांगल्या प्रमाणे टायमान प्रोसेस जातले. आतां हेतून एकूच आसा की अपील म्हणजे कशी की शेतकाऱ्यांनी सगळ्यात पयलीं कृशी कार्ड सगळ्यात पयलीं करपाचें. आनी कृशी कार्ड करपाक एकदम सोंपें आसा. ते सरान आमकां डायरेक्टर साहेबान आतां सांगलेलें आसा. आनी जे कितें स्कीम घेतले तेचो एक आमचो एप्लिकेशन फॉर्म आसता वेगळो. ताका कृशी कार्ड झेरॉक्स कॉपी लायली काय ते प्रमाणे तेंची कितें स्कीम आहा ती तांकां एलिजिबल आसा त्या प्रमाणे मेळटली. हांव विशया सुनील नायक उलयतां. म्हजो एक तुमकां प्रश्न आसा की साखळी हें खाण भागान येता तेन्ना सरकारा कडेन अश्यो कितें येवजण आसा की आमकां कितें हेल्प करूं शकतात तुमी. म्हाका दिसता फक्त ह्या वाठाराकूच न्हू ऑलमोस्ट चडशे मायनींग बेल्ट्स आसा ताकाय इम्प्लिमेंट जातलो. न्ही एक्चुअली मायनींग बेल्ट आनी जे खाजनाक गवत शेती वाडल्या ताजे खातीर काजू भितर जे बुशीस वाडटा आनी काजू रोवपाक त्रास जाता हाजे खातीर सरकारान लास्ट इयरच एक प्रोग्राम इंट्रोड्यूस केल्लो आसा. ताजे भितर तुमकां स्पेसिफीक डिसिल्टिंग करपाक म्हणजे काडपाक जर जाय ती माती निवळ करपाक जाय जाल्यार ताका 15,000 रुपया पासून सबसिडी दिवपा जाता.
आनी तातूंत एकच कंडिशन अशें आसा की तुमी तें निवळ करून रोयतगर सबसिडी मेळटा. निवळ केलें आनी तुमी रोयलें ना जाल्यार तुका सबसिडी मेळना अशी ती त्या भितर आमी प्रोविजन केल्लें आसा. ही एक जाली. खाण भागांत मोठ्या प्रमाणांत जनावरांचो आस्पाव आसता. तर जनावरांचे आस्पाव असले खातीर आमी हांगा सोलर फेन्सिंग अशी म्हणून एक स्कीम राबिल्ली आसा. तातूंत भितर जवळ जवळ 90% सबसिडी आसा. म्हणजे एक जर 100 रुपयांतले 10 रुपया शेतकारान दिवपाचे आनी 90 रुपया सरकारान दिवपाचे. ह्या स्किमीचो एकल्यान फायदो घेवपा जाता. म्हणजे एक सिंगल शेतकार आसा जाल्यार ताणें फायदो घेवपा जाता नाल्यार ग्रुपान घेवपा जाता. इवन ग्रुपान जर स्वता जर काम केलें म्हणजे खड्डो मारपाचे फूण मारपाचें बी स्वता जर काम केलें जाल्यार हे 10% सबसिडी जी आसा ती जवळ जवळ 5%चेर येता. म्हणजे तुमची कंट्रिब्युशन 5%चें येता. म्हणजे 5% तुमी तातूंत भितर वाचोवपाक शकता. जर ग्रुपान जर ठरयलें की आमी खड्डे मारून तुमकां दिता, तो टॅक्निकल मनीस येवन तागेले बाबा पोल्स उबी करून तो ती वायरी ओडटलो, अशें जर केलें जाल्यार तुमकां तातूंत भितर फायदोय जावपाक शकता. तर म्हजी एक अपील आसा की ह्या वाठारांत जे लोक आसा ताणें सगळ्यांनी सेल्फ हेल्प ग्रूप करचो, एक कडेन जावचे आनी तातूंत भितर फायदो घेवचो. तिसरी म्हणजे इवन हे सेल्फ हेल्प ग्रूप रजिस्टर्ड आसा ताका आतां सरकाराचे जे ST जर सेल्फ हेल्प ग्रूप जर आसा जाल्यार अशी एक धोरण आसा की तांचो सेल्फ हेल्प ग्रूप चलोवपाक एक प्यून, एक क्लार्क, ताका इन्फ्रास्ट्रक्चर हें करपाक कंप्युटर बी घेवपाक 1 लाख रुपया आनी त्या भायर ताका इतर स्टेशनरी बी घेवपाक 25,000 रुपया आनी त्या जाग्याचेर रेंट अशी पसून सोय केल्ली आसा. म्हणजे सेल्फ हेल्प ग्रूप करप हें खूब गरजेचें आसा. आनी हे सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे मार्फत तुमी खुबश्यो गोश्टी करपा जाता. तुमी जर दुसरी भागान जर पळयलें तर भाजयेची लागवड सेल्फ हेल्प ग्रुपान करता. आमी फाटींच कणगां घेतलीं, घाटी कणगां घेतलीं सेल्फ हेल्प ग्रुपा कडच्यान एक कडेन जावन जवळ जवळ 5 टन कणगां घेतलीं. कित्याक घेवपा पावलें की ते सेल्फ हेल्प ग्रुपाक आसले कारणान ताणें एक कडेन करून आमकां 5 टन दिली, कोणीय बरोबर व्हरपाक शकता. ताणें जर 50 किलो जर दिल्ली जाल्यार ताका आमी कोणाकय सांगपाक येना बाबा 5 टन आसा, 50 किलो व्हरपाक ट्रान्सपोर्टेशनाकच कर. त्याच खातीर म्हगेली एक अपील आसा की हे खाण भागाच्या लोकांनी सगळ्यांनी सेल्फ हेल्प ग्रूप करात, ते रजिस्टर करात आनी एग्रीकल्चर क्लब नाल्यार शेतकाराचे क्लब अशें करात आनी इतर ताज्यो सोयी आसा ताजो तुमी फायदो घेयात आनी त्या प्रमाणे जर तुमी एग्रीकल्चराक जर हें केलें ग्रूप पद्दतीन जाल्यार तुमचें हें जातलें. आनी समज एग्रीकल्चर क्लब करपाक आमकां कितें करचें पडटलें? तुमच्यो कितें आसा त्यो फॅसिलिटी कितें जावं आमकां कशें कितें करप तें सांगात तुमी. एग्रीकल्चर क्लब करपाक तुमी एक्चुअली एक 10-12 लोकांनी एक कडेन जावपाक जाय मिनिमम. तातूंत भितर तुमी कितें कितें करतले ते ठराव घेवपाक जाय. म्हणजे तुमी शेत लागवड करतले, भाजी लागवड करतले काय तुमी सर्वीस करतले. सर्वीस एग्रीकल्चर सर्विसीस दितले. एग्रीकल्चर सर्विसीस म्हणजे लोकांक ट्रॅक्टर दिवप, पावर टिलर दिवप, वीड कटर दिवप, ही ताका एग्रीकल्चर सर्विसीस म्हणटा. हे एग्रीकल्चरा बाबतींत वेगवेगळी लागवड करपाचें आनी सर्विसीसा बद्दल अशें जालें. हें रेजोल्युशन घेवपाचें. तें रेजोल्युशन घेतकर तें तुमी 1860 ह्या कलमाक सकल तुमी तें रजिस्टर करपाचें. सोसायटी एक्ट, कोऑपरेटीव सोसायटी न्ही, सोसायटीज एक्टा सकल रजिस्टर करपाचें आनी तें तुमी चलोवपाचें. ताका वर्सा एकदां तुमी तुमचे जो पळय हिशोब आसा ताजो ऑडीट करून रिपोर्ट दिवपाक जाय. आनी हे हेल्प घेवपा खातीरच सरकारान ही सोय सगळ्यांक लागू करपाचे विचार चालू आसा. म्हाजो एक प्रश्न आसा सगळ्यांक, तुमकांय बीन शेतकरी भावांकूय आनी बसलेल्या हांगासर लोकांकूय, यूथ रिप्रेझेंटेशन कित्याक कमी आसा? म्हणजे हांव आतां सुद्दां पळयता ऑडियन्सान खूब कमी दिसता. म्हणजे फ्युचर इज नॉट सो गूड. ऑब्वियसली गव्हर्मेंट इतकी इनिशिएटीव घेता, हायटेक करता, मॉडर्न करता, बट खंय तरी यूथ इनवॉल्वमेंट मे बी आसतलें बीन, बट ते पर्संटेज खूब कमी आसा. अशें कित्याक खातीर? एग्रीकल्चरांत तरणाटे कमी असो कन्सेप्ट जर पळयलो त्या खातीरच सरकार, तुमी पळयलां आसतलें की सरकाराचें त्या प्रमाणे धोरण चालू आसा. भुरगे एग्रीकल्चराक कित्याक पडना? कित्याक त्या मातयेक कोण हात घालतलो, त्या शेणाक कोण हात घालतलो?
त्या खातीर आतां वेगवेगळे नवी टॅक्नॉलॉजी आयिल्ली आसा. तातूंत भितर जर तुमी पळोवपाक गेले की पॉली हावजा भितर कल्टिवेशन करप, म्हणजे पॉली हावजा भितर फुलां रोया, भाजी रोया, थंय पळयलें जाल्यार तुका तरूण सूटबूट घालून पसून काम करपाक शकता. गोटे आतां मॉडर्न पद्दतीन जर गोटे जे तयार जाल्ले आसा त्या गोट्यांक इवन आतां तुमकां गोरवां फाटल्यान लागपाक गरज ना. एक जर तर तांकां संवय लायली जाल्यार ते ऑटोमॅटिकली ते एक जाग्यार वचून ते ताका गोट्याक ताका दूद काडपाची सोय आसता. ताका खूब कमी प्रमाणान तुगेले मॅनपावर लागता. अशी हातूंत भितर धंद्या भितर थोडे युवक येवपाक तयार जाल्ले आसा. ह्या भागाकय लोक जे आसा त्या लोकांनी फुडें सरचें की ताजे पसून इन्कम खूब आसा. एग्रीकल्चरान इन्कम ना अशें ना, तें कशें मेळोवचें हें प्रत्येकान विचार करपाक जाय. आतां तुमकां खबर आसतलें की पयलीं अशें जातालें की भाजी म्हणटा ती आमी रस्त्या सायडी थोड्या प्रमाणान रोयताले आनी रस्त्या सायडी कोण तरी पसून विकताले. आतां हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनान सोय केल्ली आसा, सेंटर ओपन केल्लें आसा, थंय तुमी भाजी दिवपाक जाता. आनी थंय भाजी दिवपाक काडले कारणान लोक आतां फुडें सरता, कित्याक तांगेले लमसम एक बरोबर सगळी भाजी थंय वता. त्या खातीर म्हणजे अशी ह्या पद्दतीन आमी वाटचाल केल्ली आसा आनी ताजे खातीर खुबशे यूथ येवपाक तयार जाल्ले आसा. ह्या भागाकय यूथ येवपाक तयार जातले आनी जे आमी जनरेशन म्हणटा न्ही 50 वयर फक्त शेताक आसा तें कॉन्सेप्ट चेंज जातलो. आमकां थोडी उदाहरण आसा की एमटेक आनी इंजिनियर जाल्ली भुरगीं पसून एमटेक आनी इंजिनियरींग न करता एग्रीकल्चराक येवपाक चालू जाल्लें आसा आनी हें प्रमाण इल्लें इल्लें करून वाडटलें. आता ॲक्च्युली वेळ सोंपला. एक लास्ट प्रश्न म्हजो एक लास्ट प्रश्न आसलो की आमचो मतदारसंघ जो आसा सांखळे मतदारसंघ तो मायनींग रिलेटेड आसल्या कारणान सादारण 50% वयर गेल्या म्हाका दिसता 2-3 वर्सां पयलीं जमीन जी आसली नापीक जमीन आसली. तेका लागून खंयचे जमनीक कसलें पीक काडचें हें शेतकऱ्याक खबर ना. तेका लागून सरकारान सॉयल टेस्टिंग करपा खातीर हेचेर कितें उपाय काडला? गेल्या 5 डिसेंबराक वर्ल्ड सॉयल हेल्थ डे आसलो आनी त्या टायमार आमी एक हेड ऑफिसाक मिटींग घेतिल्ली आनी शेतकऱ्यां मदीं इवन सांखळे वाठारांत सुद्दां जायत्यो बसका घेतलेल्यो आनी शेतकऱ्यां मदीं एक अवेरनेस हाडिल्लो की प्रत्येकान आपली जी जमीन आसा हेतूंतल्या मातयेचो नमुनो तपासून घेवपाक जाय. कित्याक त्या आधाराचेरच खंयचें पीक येता, खंयचें पीक घेवं शकता किंवा तातूंत खंयचें अन्नद्रव्य घालपाक जाय हें आमी समजूंक शकता. खास करून हांव अशें सांगता की काही वेळार शेतकार कितें करता की गरज नासतना नायट्रोजन दिता, फॉस्फेट्स दिता किंवा पोटॅश दिता. तर हें ना दिवन सॉयल टेस्टिंग जर करून घेतलें, मातयेचो नमुनो जर तपासून घेतलो जाल्यार हें प्रमाण जें आसा तें आमकां योग्य रितीन त्या झाडाक दिवपाक मेळटलें, जेणे करून योग्य पीक मेळटलें. ओके, प्रश्न खूब आसा. जसो वन्स अपॉन अ टायम हांवें सुरू केल्लें की देश स्वतंत्र जाल्ले तेन्ना एग्रीकल्चर वॉज अ मेन बॅकबोन ऑफ इकॉनॉमी. म्हाका दिसता परत तें जावचें, तितकोच एग्रीकल्चराकूय वाव मेळचो. ऑब्वियसली इट इज अ ग्रीन थिंग. आनी एक इम्पॉर्टंट गजाल की हांगासर पर्संटेज खूब कमी दिसता. युथान हांगासर इन्वॉल्व जावचें, टेक्निकली सावंड इंजिनियरींग करचें आनी फार्मींग करचें. आनी आय होप की म्हजे फार्मर भावूय अग्री जातले आनी सरकार पक्षय अग्री जातलो हेज्या खातीर. ही असली ही चर्चा एग्रीकल्चरा विशयाचेर. एक स्मॉल सॅम्पल घेतलो सांखळे विशयाचेर. डेफिनेटली एक विशय आसलो की सगळ्या गोंया मेरेन पावचो हो विशय, म्हणून आमी हो प्रोग्राम शूट करून तुमच्या मुखार हाडलो. प्रश्न वेगवेगळे आसा, ताजी उतरां वेगवेगळी आसा. प्रत्येक सॅम्पल हेज्या बरोबर चेंज जाता, डेमोग्राफी चेंज जाता. असोच एक विशय परत घेवन आमी डेफिनेटली मेळया वेगळ्या फार्मर्सां वांगडा. सर तुमी आमच्या वांगडा आसतले. इतकेच देव बरें करूं म्हणटा तुमी हांगासर म्हाका वेळ दिलो. तुमचेय बीन देव बरें करूं. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. देव बरें करूं.